हॅलो गोंयकारा, आज आमी हे राजमा करूया. राजमा आमगे नॉर्थन इंडियन स्टेट्स पळय हाय ते बरे फेमस हिंगा पंजाब म्हणटा ते सारकें फेमस. वो इंग्लिशीन भाशेन ताका आमी रेड किडनी बीन्स म्हणटाय. चल सो तें करपा आमकां तेल आनी पियाव फ्राय करूंक पडटलो. आनी आमकां ही 3 टमाट आहाय ती आमकां ब्लांच करून तेजी प्युरी करूंक पडटली. आनी आमकां ह्यो दोन सांगता ग्रीन चिली जाय ताका वो सांगो. आनी जीर जाय वो किमून सीड जाय आमकां तें तेलां फ्राय करपाचें. आनी आमकां ग्रायंड करूंक पडटली लसूण आनी आलें वो जिंजर आनी गार्लीक आनी सांबार वो कोरिएंडर सीड हे तिनी आमकां वांटूंक पडटलें. आनी मागीर आमकां अर्दी पीठ जाय म्हणटू हळद जाय आमकां. आनी आमकां मागीर लास्टाक कापा जेवण म्हणजे ते जाता आसतना आमकां गरम मसालो जाय वो पावडर जाय आमकां. आनी टॉपाक आमकां कोरिएंडर लिव्स जाय वो धनिया वो फ्रेश कोरिएंडर लिव्स वो कोथमीर. सो हे आतां आमकां हे राती कडेन तुवें ओवरनायट सोकींग घालूंक पडटलें. तर बेबाशें उदकां घाल. तूं सकाळ करता म्हूण तूं रातीक उदकां घाल आनी मागीर उदकां घाल म्हणटरी तें तूं स्टार्ट कुकींग कर. तुका प्रेशर कुकर आहा तेजेर. सो आमी आतां स्टार्ट करुया. आतां हे राजमा वो रेड बीन्स आतां बॉयल करून काडल्या आतां. सो आतां ते सेपरेट करता आनी हांव हेजेर फ्राय करता. फ्राय आतां तेल घाता आनी जीर घाता जाय तें तेल घाल. आनी हांव आतां बारीक चॉप पियाज घाल. आनी मातशें ब्रावन जावं तें आतां. हांवें आतां तो लसूण गार्लीक जिंजर आनी हांवें सांबार तें ग्रायंड केलां हांवें. सो तें घाता तो पेस्ट घाता हांव आतां आनी बरो मेळय. मातशें तुका जावं दिया. आनी हांव आतां वटी पीठ घाता. आनी मातशें तेश कोन्न फ्राय जावं तें ताका. आतां ह्यो सांग घाता. आनी आतां तो ब्लांच केलो टोमॅटो तो घाता. बरें मेळय मातशें भाज दिया. आतां बरो भाजला. हांव आतां राजमा हांव आतां हितून एड करता. आनी आतां सगळें मिक्स करचें.
आनी आतां सॉल्ट चोय आनी तुका कितू तुका दाट जाय ते भाशेन चोय तें मातशें चड दाट हां मातशें उदक घालता पळय सॉल्ट चड चोयता तुका सॉल्ट सारकें आहा तेका आनी हांव आतां दामणें मारता ते चड करूं नाका कित्याक ते राजमा ऑलरेडी जालो आहाय तेका एक बॉयल पास तेका आतां ऑलमोस्ट जाल मुगेलें एक बॉयल जावन हांव आतां हो गरम मसालो घालता आनी बरो स्टर कर मिक्स कर दोस्तों का था आता आमगेले हो गरम राजमा जालो आनी हो आतां सोपरां काडा हांव समजून हे भाशेन तुमी कोण घातली म्हूण आनी चड आनी चड दे बरो करून तेज्या पयलीं हांव आतां कोरिएंडर घालून हाली कोरिएंडर घालपाची फ्रेश धनिया फ्रेश कोथमीर घालून तूं गार्निश कर आनी हांव समजून हे भाशेन तुमी कोण घातली म्हूण चड आनी चड दे बरो करून